भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गामेता. जेजू आतां भायर सरन आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. त्या सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागा. उपरांत एक फातर उडोव येत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर सरपडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. तो वळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्यासो उठून तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आमच्या सडवणेच्या कामांत सडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंती आंकवारी मोरये जेजूच्या कुरपेन ह्या जिणयेच्या संकश्टा मदें देवाची खुशी करूंक तूं आमकां आदार दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कांब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा मोन फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता, देखून हांव ताका शिक्षा लायतां आनी सोडतां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबंदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मावून रावलो, कित्याक ताच्या गायां वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसिजय पडटा. जेजून आमच्या सोडवणदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना, बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें तें मुखामळ पळोवन अकलास भोगुल्ल्या दुखेस्त माये मोरये जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूचे कुरपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे गाय जायनाशें ताळणेचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर. सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडशितात. तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते ताका नमान करून म्हणाले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकाक ते मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करताले. शेकी ताची खेळकुळां करून जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयले आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देवसैमान तो सासणीक सर पदवेदार सर जाणार. ताच्या पाशांवा वेळी मनीस ताची खेळकुळां करतात, पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैमाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखार संवसाराची पदवी आनी मान अपरसिता. मनशांकी पोकळ दौलतेक बली करून निमाणें ताका तो निराशी करता, कित्याक मनशाच्या वैभवाच्यो वांटो ताका व्हरतात फोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक खालते जावन जियेतल्यांक सर्गाराजांत ताच्या सिंहासनार तो बसयतलो. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्होवन येता। जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमांव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन फाटीं येतलो तो तांकां मेळ्ळो। ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांद्यार तो दिलो। व्हड एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो। तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडटल्यो आनी विळाप करतल्यो। जेजून तांचे कुशीन गुवोवन तांकां सांगलें, जेरुजालेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडनाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां पाळा पासत रडा। अशें म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूत जावंक नातिल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातिल्ल्यो स्त्रियो बागीस सय तवळ ते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा। जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत। हे भोव दुखेस्ती माये मरये जेजू कुरीस व्हांवयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडके जाताशें तुका भोगलें, पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली। जेजून व्हांवयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साचे जडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण मरये माये जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर, स्वामी जेजू कुर्सार उमकाळोन आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाच्या सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. उपरांत सोडती घालून ताची आंगवस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणें जेजूची आवय, ताची आवयची भयण क्लियोफासाची पतीण मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेक उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिच्या बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दोनपार जावंक पावलेलो आनी दोनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवा जेजून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपसून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो संवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर, संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोवनी तळी माये माये आमा पासत विनाती कर कतनातले माये आमा पासत विनाती कर अपोट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर बोशनी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर मणापात्र अंक्वारे आमा पासत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर नितीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर सनवायच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मीक फलंगना आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर मार्तीरांचे रानये आमा पासत विनाती कर अंक्वारींचे रानये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रानये आमा पासत विनाती कर सर्गीं घेतिल्ले रानये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमचे कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी आमक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 7 वाक्य 12 तावन 14. जेजू म्हणालो, पवित्र म्हणून लेखतात तें काडन सुन्याक घालिनाकात, तुमची मोतयां दुकरा मुखार उडयनाकात, कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदात ते मस्तीत आनी पाटी परतून तुमकां पापसीत. देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरा, कित्याक नासाक व्हरता तो दरवटो रूंद, तो मारोग इस्कळ आनी तांतल्यान पयन करतले पुस्कळ. पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान, ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. देवाचें उतार हें. मनशा जिवितांत खंयचें चड म्हत्वाचें? जें आमी जिवितांत जोडटा वा जिवीत पेल्या थावन आमकां कितें मेळटा तें, वा पेल्या थंय आमचो संबंद. बापयन दिल्ले आस्त बदीक होगडायल्यार तें परत जोडून घेवयत, पूण आस्त बदीक दिवच्या बापायकच होगडोवन घेतल्यार सगळी आस्त जमो केल्यार बापायक फाटी हाडूंक जायना. देखून आमचे मदलो संबंद जो पवित्र तितल्या सलिसायेन काडून उडोवंक नसो. आमचे भोवारी, आमचो लोक, आमची खरी ग्रेस्तकाय मदें कंदक आसूंक नसो, बगार बरो संबंद आसा. जे आयचे सुवार्थेंत जेजू पवित्र आशिल्ल्यो वस्तू उडयनाकात म्हणटा, कित्याक वस्तू अपवित्र जातात, तांकां तांचें मोल कळना म्हूण जेजू जागयता. जेजू मनशा थंय बरो संबंद जारी करच्याक आयलो आनी आपलो मोलादीक जीव सयत ताणें दिलो. आमचो संबंद हेरा थंय वाडोवया आनी एक बरी जिणी आमी जियेवया. सांत आंतोनीच्या मनाक नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सरेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक करया बावडताचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकों आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवारा, देंवसार आनी सरथरांची वस्याची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, थोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पडयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे लागीं मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपाय ग्रासार नपयन जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. स पातेणी तुजेर दवर तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निस्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, कलतेपणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंदभरीत सांत आंतोनी, देव पुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परतून मागता, तुज्या पदवेदार आदाराकाल म्हाका कान घे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्येचें देणें विशेश. मुजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कडाकरा मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकांची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी कन्न तुजे संगता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय. आमेन. पाप सायबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावांचेर आमी आतां धाराळ बेसांवां मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांक वर्त्या बेसांवांनी नेटोवन दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. नमान तुका सर्गाराणये, आमा परदेशांचे माये, आसाव पयना मागता उपकार, खंती दुखी विघ्ना निवार, क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयणाऱ्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार, केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्राम, आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका, पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.